चिंतोळ्या तळ्याचेर आक्रमण जाले त्या वेळार तिची राखण करपाक लोक भायर सरलो ही एक देखदिणी गजाल। जेन्ना जेन्ना अशे तरेच्या सैमीक दायजांचेर आक्रमण जातात लोकांनी सादूर रावचेच पडटलें। खास करून आपल्या सुवार्था खातीर कोण जर दायजां नश्ट करपाक पळयता तेन्ना तेंची राखण करपाक फुडें येवचेच पडटलें, दीपक ढवळेकरान सांगलें। केरी फोंड्याचे भौशीक कार्यावळींत तो उलयतालो। केरी फोंड्या शांतादुर्गा सातेरी शिगमोत्सव मंडळाच्या शिगमोत्सव मांडाच्या नूतनीकरणाची पांयभरणी आदलो आमदार दीपक ढवळेकर हस्तुकी जाली। ह्या वेळार नवनिर्वाचित झेडपी मेंबर सुनील जल्मी, पंच वांगडी आनी हेर मानेस्त हजर आसले। सैमीक स्त्रोत राखपाची गरज दीपक ढवळेकरान फुडें उक्तायली। सोपे बरे तयार करपाक जाय, बसपाक कितें आनी परत टायल्स बरे घालपाक जाय। अशें खुबशें काम आसा, तें काम आमी निश्चितूच तुमकां पूर्ण करून तुमच्या हातांत दिवं, हें हांव उतर तुमकां दिता। आनीकूय खुबशीं कामां आसा, आमी कोणी कितें केलें हेचेर उलोवंक न्ही, आमी कितें करपाक जाय, गांवच्या हिता खातीर आमी कितें करपाक जाय। म्हाका एकूच बरें दिसलें जेन्ना कसले तळे वयले चितोळें तळ्याचेर जेन्ना आक्रमण जालें तेन्ना लोक भायर सरले, कारण ते मोठे दायज पयलींचे तसल्या जागांनी आक्रमणां जावपाक जायना। स्वार्था खातीर ती थंय उरपाक जाय, त्या शितोळ्याक तया लागून सगळीं कुळागरां लागता, आमची अनंत देवाची तळी सारकी उरता, सगळें जाता। ते नॅचरल रिसोर्स पळय आहा तो आमी पेड्ड्यार करूं जायना। हे आमी कशें राखतले, खुबश्यो अश्यो वस्तू आसा ह्या वाठारांत त्यो आमी राखूं जाय। आयज राज्य केरकारान सांगले म्हणल्यार पद्दती प्रमाणे शिमग्याचो मांड हो पुरे गांवकार एक मेळून हे मांडार आपलो शिमग्याचो धोलार तोणी मारून तो शिमग्याक सुरवात करता। तो शिमग्याचें मांड, ढालाचें मांड जेन्ना तेच पवित्र हातून ते गांवची प्रथा जी आसा, ज्या पुर्वजांनी सांबाळून राखून दवरली ही प्रथा, ही फुडें आयची युवा पिढी फुडें सरपाचो प्रयत्न करतात। आनी जो प्रयत्न करपाक जाय, कारण ही जी प्रथा आसा गेली कितलींच वर्सां पासून चल्लेली आसा। प्रत्येक गांवागांवांत जी प्रथा राखून दवरपा खातीर आयज युवा पिढी फुडें सरपाक जाय आनी अशे तरेचे मांड जे सगळे जागृतायेचे दृश्टिकोनान आमी सगळे राखून दवरपा खातीर आयज सुंदर तिणी आयज तुमी इनिशिएटीव घेवन आयज मांडाचो न्यूतीकरण करपाक आमच्या माजी आमदाराचे सहकार्य मेळ्ळें। आनी कारण खंयचें काम करता आसतना एकामेकाच्या सहकार्यान फुडें वयता, तशेंच तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आयज पुराय केरी वाठारांतलो वाठारांतले गांवकारी मेळून हो मांडाचें आयज नूतनीकरण